Stay home. Protect the NHS. Save lives. तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. रॉयल क्रिएटर्स घडून हाडलेलें चॅनल युके तियात्रिस्तांच्यो गजाल्यो. आयज म्हज्या सांगाताक आसा एक असलो कांतोरीस सगल्यांच्या काळजान रिंगण आसा. सुवादीक तळ्याचो जायतेच इनाम जिखलोलो, युट्यूबाचेर ताजी कांतारां गाजता. जाणा तुमी कोण तो? तो आनीक दुसरो न्हय, म्हज्याच वाड्यांतलो, व्हडले गोंयचो, जुवारी गांवांतलो म्हजो इश्ट बाब जुवांव ते जुवारी. माये मोगाचो येवकार बाब जुवांव तुका. युके देशान तूं केन्ना आयलो आनी तुजें येवपाचें कारण कितें? युके देशान हांव आयलो 4 तारखेर नोव्हेंबराचे 2014. आनी हांगा येवपाचें मुखेल कारण म्हटल्यार हांव गोंयान कामाक आसलो, तो प्रायवेट कॅसिनोन कामाक आसलो. ती आमची बोट दिल्लीवाल्यांक विकली आनी आमी सगळे बेकार पडले. ताका लागून हांवें रस्तो धरचो पडलो युके येवपाचो. पूण आतां हांगासर येवन तूं कसली तरी सिरीज करताय? हय, हांव करता. आनी सिरीज करून तूं तियात्रूय करता? हय. पूण म्हाका सांग, तूं तियात्रान कसो भितर सरलो? हा, तियात्रान भितर सरलो म्हणल्यार हांव ल्हानूच आसतना आमच्या गांवान एक आंद्रू म्हूण एक आसलो. हांव ताका सदां आंद्रू पाय म्हणटालो. तो आमचो शेजारी आसलो, तो आतां मेलो. हांव ल्हान आसतना आल्फ्रेडोजाची कांतारां येताली तेन्ना दनपारच्या वेळार, आनी तेन्ना ते दालदा धोबेबा सगळे मेवताले. हांव ते कितें करतालो, ते बोडयेक घालप आसले आनी ते वाजयतालो आनी ताचे फोर्सान कांतारां म्हणटालो. म्हाका ते आल्फ्रेडोजाची उतरां येनासली कांतारां, पूण ट्यून सारको म्हणटालो. कित्याक हांव ल्हान भुरगो आसलो, हांव तेन्ना 6-7 वर्सांचो भुरगो आसलो. तो आंद्रू पाय म्हणून लागलो. म्हजो डॅडी गाल्फान आसलो, मास्कट, तो वर्साक एक फावट येतालो. तर तो म्हणून लागलो, आरे तुज्या चेड्याक एक कांतार पूण शिकय आनी तियात्रान घाल. कित्याक म्हजो डॅडी तियात्रान नासतालो, सगळे आमचे फामिली तियात्रीस पयलीं. तो म्हणून पाय म्हणून लागलो, ते कडेन कितें जातलो काय म्हणून, तो अजून ल्हान भुरगो आहा थिंगा, आरे घाल आनी शिकय आनी पयर म्हणून लागलो. तो डॅडी म्हाका कितें म्हणून ताच्या आपणाचे मांडयेर बसून केन्ना तो सांजचो पेक मारताले तेन्ना म्हाका तो कांतार शिकोवंक लागलो आनी हांवें ते म्हाजे कांतार ताचे कांतार म्हाज्या मनान दवरले. तर हातून म्हाका ताणें तियात्रान घाल्लो आनी पयलोच हांव 7, 7.5 वर्सांचो आसतना गांवचे आमचे तियात्र जाता त्या तियात्रान हांवें भाग घेयलो. आमच्या 10 जाणांच्या कुर्सा लागीं सारकें. आनी ते म्हजे कांतार जाय जाणांक आवडले आनी तेन्ना सावन हो म्हजो. तूं ल्हान आसतना ते कांतार म्हटल्यार ताचो मातसो तरी तुका उगडास आसा? हय हय, ते म्हजे 2 लायनी पुणी आसा? 2 हय आसा. म्हणून दाखोवशी आमच्या ऑडियन्साक. चुचुऱ्याची खबर आयकोंक येता आतांच्या वर्सांनी, बिराकूड गुडणी गुडलेली वाचून पळयलां त्या पोतरांनी, आयकोन काळीज रोडटा पोरगुटलां पाद्रीनी, 400 कावजे गोडल्यात भायल्या गांवांनी. एकदम बरें कांतार तुवें. Thank you. तुवें आतां सांगलां तुजे फामिलीन आख्खी तियात्रान नाचपी म्हणून. हय. आनी तुज्या पायच्या वयर कितें म्हाका 2 उतरां सांगची? पायच्या वयर म्हणल्यार पायन आमच्या 27 वर्सां मास्कटूच जिवीत चल्लां, पूण केन्ना तो वियाज घेतालो, फेस्ताक पावतालो तेन्ना तो तियात्रान भाग घेतालोच. तूं एक सांग म्हाका, तुजी कांतारां तूंच बरयता? हा ना, म्हजी कांतारां म्हणल्यार पयलो म्हणल्यार हांव भुरगो आसतना डॅडीची म्हणटालो. पयलीं 4 कांतारां तेजी म्हणली. मागीर आमचो एक स्वर्गेस्त भाव आमचो गांवचो डॉमनीक डिसोजा, ताणें म्हाका 4 कांतारां बरोवन दिलेलीं, ताची हांवें कांतारां म्हणलीं. ताच्या उपरांत म्हाजो तितीव जायतीं कांतारां तेणें म्हाका बरयलीं आनी जायते हांव काले कडेन मी एवॉर्ड तेजे वयर जिखलो आनी वंदना प्रोडक्शनाक लागून हांव तेजे एवॉर्ड जिखलोलो आसा. ताचें नांव सांगचो ना? तर एंड्रू कामेलो सगट वळखतालो ताका म्हटल्यार बोंबू. तो एक बरो तोवूय एक बरो कांतोरीस, हाय पीच कांतारां तो म्हणटालो म्हाजो गोरपायचे भाशेन म्हणटा जायते. आनी गोरपायचो म्हाका ताव येयला म्हूण अशें गांवचे जायते जाण म्हणटाय म्हाका. हय हय सारकें तुवें. जरी तर तुवें एक कांतार बरोवंक लागलो जाल्यार तुका कितलो टायम लागता? कांतार म्हणल्यार हांवें तितीव काडटा तेन्ना हांवें केन्ना प्रयत्न करूंक ना बरोवपाक, पूण जेन्ना हांव हिंगा लंडन शारांत येयलो आनी तो म्हाजो तितीव थिंगा गोंया मेला तेन्ना तर हांवें आनी कोणा कडेन कांतारां मागूंक ट्राय करूंक ना, तर हांवेंच ट्राय केली कांतारां बरोवपाक. एकदम बरें. तेन्ना सावन हांवें आतां लंडन हांव तियार नासतना ती सगळीं कांतारां हांवच बरयतां. एकदम बरें. जुआंव आतां जायते जाण म्हाका म्हणटात जुआंव जायतीं बरीं कांतारां करता, पूण एक्टींग कित्याक करिना काय म्हणून. तूं आमच्या ऑडियन्साक दोन उतरां सांग आनी मातशें क्लियर कर. हा, एक्टींग कोर ना म्हण न्हू, एक्टींग केलां हांवें बाब एड्रू, तूं जाणा. हय, हांव जाणा. तुज्या म्हाज्या तियात्रान पासून तुवें फावो बरें. जाल्या ती दी तियात्रान आमी काले कडेन गेलोलो, हय, हय. हांवें सायड हिरोचो रोल धाकट्या केलो. भावाचो रोल हय. केलो तुवें. आनी जायते तियात्र, मानू वाज, हय, लॉरेन्स हय, कामेलो, हय. क्लेमेन, ते तियात्र करताले. हांव हय, हिरोचो ते- सायड हिरोचो रोल करतालो. ते तुवें पूण- आमच्या गोंयांत केला, पूण लंडन जाय तियात्रांनी तुवें ना, ना, कांतारांच ना. म्हटल्या. म्हाका कितें दिसता सगलो वता आमी कांतारां म्हणटाय, कांतूय आमकां म्हणचें पडटाय आनी एक्टिंगूय करून सगळे वता आमी दिश्टी पडटा, उगड कशी येताली लोकांक. एक वन टायम टू टायम पळोवपाक एक मातशी उमेद कशी दिसता. भोवन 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 सगलो दामला पळयतालो, ताका लागून हांवें सारकें सोडून दिलें. सारकें तुजें. आतां तुवें जायतीं कांतारां युके शारांत, युके देशांत केल्या आनी जायतीं तुजी उंच पिचीचेर कांतार, तुका उंच पिचीर कांतार म्हणपाक हय, एकदम हय. बरें लागता अशें. म्हाका लायक ते. हय. आतां म्हाका एक सांग, तुजें आवडीचें कांतार. हांव जाणा सगळींच कांतारां हय, बरींच, आवडीचीं कांतारां सगळींच. सगळींच तर आवडीचीं कांतार, हय. पूण तातूंतलें एक तुका तुज्या मनाक सारकें एक कांताराचें एक दोन लायनी म्हणून. हय, आवडीचें कांतार म्हाज्या गोरपायन बरयलेलेंच कांतार पाद्रे आग्नेलाचें, तें युट्यूबार जायत्यांनी आयकलां आनी हय. ताका हांवें वंदना प्रोडक्शना ताकाय फर्स्ट प्रायज गेलोलो. तो आग्नेल बोरीन घडून हाडटा तो हय. आनी काले कडेन म्हणे फर्स्ट प्रायज घेयलोलो. हम्म. तें कांतार जायते जाणांनी आयकलां, तरी हांव दोन लायनी जाय जाल्यार तुमकां म्हणून दाखयता. हय हय, म्हटल्यार बरें जातलें अशें. गोवा दिसान दीस नांव तुजें फांकाता, गोंयकार पूत गोंया खुशाल दिसाता, गोंयचे बागी मोदी दोन फुलां बीग बिगता, झुमझुमीक स्वादीक नाचूक परमोड दिता. एकदम बरें. हें कांतार तुजें युट्यूबाचेर आसा? युट्यूबार आसा. जरी तर आख्खें कांतार कोणाक आयकूंक गोंयचे जाय जाल्यार बागेवंत ना. गोंयचे बागेवंत तें कांतार तुमी आयकोचें. आनी एक सांग म्हाका जुआंव, तुजो फेवरेट सिंगर कोंकणी माचयेर एक फेवरेट सिंगर कोण आनी कित्याक लागून? फेवरेट सिंगर म्हाजो one and only Alfred Rose. कित्याक हांव ल्हानपणी सावन ताजेर he कांतारां वॉज म्हण. My inspiration. I because of him हांव सारको एक कोंकणी माचयेर हांवें म्हणोंक जाता, हांव कांतारां म्हणोंक शिकलां आनी स्वता हांव ताजी कांतारां आजून पासून आयकता. ताजे एक कांतार हांव कितलेच फावट आयकता, कित्याक तो ताडो एक दुसरेच भाशेचो आंद्रो आयकूंक. हय हय सारकें. सारको ती तुका दुसरोच गोश्ट येता आयकतना हय, हय, सारको. सारकें तुजें. जुआंव बाब, तुजें चड फामाद कांतार जाल्लें तुका अशें दिसता तशें तुवें आमकां सांगल्यार आनीक मातशें बरें जातलें आसा. फामाद कांतार म्हाजें हांवें डुएट बरयलेलें, फर्स्ट डुएट. हय. आनी तें हांवें म्हणलेलें, बाय एंड्रिया तुजेच दुयें सांगात, मोगाक अपमान केलो. मोगाक अपमान केलो. ते हय, जाय एकदम बरें. जायते जाणां लोकांक म्हाका कमेंट आनी जाय जाण मेवलेले पावट सांगताय तें डुएट एकदम it was worth watching म्हणून जायते. आनी आतां ह्या पॅन्डमीक कोविडाक लागून आमचे तियात्र बंद पडलेले आसात. हय. आनी आनी कितलेच आमी ह्या 9 म्हयन्याक कितलेच तियात्र नासतले आसले. शुअर. आमी मागुया रोसणारा देवा लागीं हें दुयेंस बेगीनूच बेगीनूच पयस कर जावं. आनी आमचे हे तियात्र बेगीनूच सुरू जावचे. हय सारकें. सो बाब, आमी सान जाले म्हणटकच आमच्या कपेला कडेन ग्रावंडार फुटबॉल खेळटाले आनी तुका हय. फुटबॉल खेळोंक आवडटालें. सारकें. हांव जायते फावट तुका तियात्राक या रे म्हणटालो, हांव म्हज्या बरोबर ये म्हणटालो, पूण जायते फावट तूं आंग मारतालो त्याला कित्याक? हय, कित्याक म्हाका फुटबॉल खेळपाचो चड उमेद आसली आंद्रे. तूं म्हाका जायते फावट येतालो आनी सांगतालो, जुआंव हे तियात्राक नाचोंक या आमी, ते काय येता मरे तूं, येता मरे तूं म्हणटा, पूण हांव सदां तुका निग्लेक्ट करतालो सदां. पूण आसूं, पूण बरो तियात्रीस्त जालोच तूं आज. तर आतां आमी जायत्योच गजाली मारल्यो आनी थोडी भासाभास केली. आतां आमी दुसऱ्या रावंडान या. ओके. ओके. या. दुसरो रावंड म्हणल्यार खेळपाचो, फुटबॉल न्हय, दुसरेच भाशेचो खेळ. ओके. तयार आसा तूं? तयार तयार. जो हांवें तुका सांगलेलें, आमी खेळतात फुटबॉल न्हय, पूण एक आडवेच तरेची गेम. गेम म्हटल्यार आतां आमी स्टुडियोन म्युजीक प्ले करतले. तुज्या लागीं जाता जाल्यार तें कोणाचें कांतार तें तुवें सांगपाचें. तीन अशीं आसात म्युजीक आनी उपरांत दोन तुका वॉयस आसात. वॉयस फकत तुवें तो वॉयस कोणाचो तो सांगपाचो. आसा तूं तयार? तयार. ओके, तर आयच्या दिसाचो पयलो म्युजीक आयक. जाता तुज्या लागीं? एंड्रू मातशें आगोड कशें दिता. मातशें कितें ऑप्शनां आसत? ऑप्शन जाय? हय. बरें, तर हांव तुका तीन ऑप्शनां दिता. ओजवी विएगस, रोज फन्स आनी बाब पिटर. म्हाका दिसता हो बाब पिटर. शुअर? शुअर. 100%? Let's try. हय, खरेंच तो जावन आसलो बाब पिटर आनी ताचें कांतार PWD. आतां दुसरें. तर इंट्रोआर कोडो ना मातसो ऑप्शन दिता? इंट्रोआर कोण ना जुआंव, मातशें पूण क्लू मेवला तुका? If I am not mistaken, आतोनेत. आतोनेत? खंयचें कांतार? इतलो टायम कित्याक लायलो तुवें? एकदम बरें, you are right. आतां तिसरो ट्रॅक आयक. एम बॉयर. एकदम सारकें, you absolutely right. जावन आसा एम बॉयराचें कांतार, कॉमेडी कांतार. तुका ऑप्शनां दोन तयार दवरलेली हांवें. ना, ताची कांतार हांव आयकतालो. एस लेमोस, आल्फ्रेड रोज, एम बॉयर. आतां चवथो ट्रॅक. ह्या कांतोरिस्ताचें तुवें नांव सांगूंक जाय. आयक. सुकण्याच्या गायनान सोकाड गाजलो, कोंब्याच्या सादान. बेबी. You right, सेबी. आनी आतां पांचवें, आतां पांचवें. Mismo punta to आमकां एकूच फावटी जाता आनी बरो चेडो जिवितान एकूच फावटी येता. जायते फावटी देव मागोनासतना पासून आमकां दिता, पूण मोगान चड चिंती नाका. म्हणल्यार नको. नको नाचो ह्या कुपासार बॅकग्रावंड कांतार करपी तें. हो, सेल. आनी आतां सो ट्रॅक. म्युजीक डायरेक्टर प्लीज. आवाज आयकोन कोशी काळजांतान वयली मोजी कोत्ता नोमान वयट एका मारेका रोपशेगान दोनूय दोळे जाले लुस्कान my. I think Bonnie. You right, Bonnie Alvin. हो जावन आसलो बॉनी ऑलवीन. रिबांदर. रिबंदर. आनी आतां म्हाका दिसता तो पणजे रावता. पणजे रावता, पेंजीम रावता. हय, आमची ही जावन आसली आमची गेम. तूं एकदम बरो खेळ्ळो जुआंव. हय, असले गेमी हांवें आनीक फुडें खेळत रावचे. हय, sure sure sure. Okay, Joao, आतां आमी गेम खेळल्या. कशी लागली तुका ती गेम? एकदम बरी आसली, बरी आसली न्हय? हय. हय. आतां आमचो तिसरो भाग आमी सुरू करया, म्हणजे फामिलीचो. फामिलीचो भाग म्हणजे फॅमिली बॅकग्रावंड. तूं थोड्याच उतरांनी तुज्या फामिलीची थोडी आमकां खबर सांगचो नाय? ओके, फामील म्हणल्यार आमी माय पायक आमी 6 भुरगीं, आमी 4 जाण भाव आनी 2 भयणी. 2 भयणी व्हडली आनी हांव तिसरो, आनी म्हाज्या फाटल्यान आनीक 3 जाण भाव आसात. मायन पायन जायतो म्हाका शिकोवपाक ट्राय केली. हांव बोर्डिंगान आसा, बोर्डिंगान पासून म्हाका घाल्लो तेणी धुलेर, सेंट एंटनीज धुलेर म्हापसा, तातूंत हांवें 5 वर्सां काडलीं धुलेरान. आनी थिंगा तेन्ना पायचो आमचो जॉब गेलो हिंगा मास्कट ते आसलो ते कंपनीन, तर तेन्ना म्हाका कांय आडखळ्यांक लागून हांवें तें बोर्डींग सोडचें पडलें आनी हांव पिलार जॉयन जालो. पिलार हांवें म्हाजी म्हाजी कॉलेज 12th पासून पिलार केली. पूण पाय म्हाका जायतो शिकोवंक सोदतालो, पूण हांवें तो तितलो हें घेवंक ना, इंट्रस्ट घेवंक ना. आतां आतां रडटा. पूण आसूं, मागीर ताच्या उपरांत कॉलेज जाल्या उपरांत, कॉलेज जाल्या उपरांत तूं थोडो सर्वीस? हय, हांव प्रायवेट सर्विसेक वयतालो. मेकानिकूय हांवें कोर्स केलेलो मातसो थोडो तेंप, आनी हांव कोरियर सर्वीस हितून कामाक लागलो थिंगा पणजे. आनी मागीर डॅडीन म्हाजे पासपोर्ट करून म्हाका मास्कट आयलो. 3 वर्सां हांवें मास्कट काडली आनी मागीर मास्कट सान हांव सोडून येयलो आनी रोखडो हिंगा म्हाज्या बरो म्हजो इश्ट आतां तो स्विंडन गांवांत आसा हिंगा UK, Victor D'Souza, हाणें म्हाका कसिनोन जॉब ऑफर केलो आनी ताचेच ओळखीक लागून हांव त्या कसिनोन जॉब सिलेक्ट जालो आनी 13.5 वर्सां हांवें तातूंत काम केलें. मॅरियट्स हॉटेलान कसिनो आसलो आमचे कंपनीचो, आनी मागीर 3 वर्सां हांवें बोटीर काम केलां कसिनो कार्निवाल. तर मागीर कसिनो बोट आमची ती बंद पडली आनी सगळे भुरगे बेकार पडले, ताका लागून ही आमी हिंगा येवन वाट धरची पडली. आनी पूण कसिनोन कामाक लागचे आदीं हांव काजार केलो, मामायन पायन काजार केलो. काजार जालो हांव आनी म्हाजो भाव बाराबोन जाले, विक्टर म्हाजो भाव. आनी बायलेचें नांव? आनी म्हज्या बायलेचें नांव नॅन्सी गॉमीस. तेवूय आमच्याच गांवचें, दुसऱ्या मोरगोत मोरगाद वाड्या वयले. आनी मागीर रोखडे एका वर्सान आमकां व्हडलो व्हडलो पूत जल्मलो, ताचें नांव जेडन. मागीर आनीक 3 वर्सांनी दुसरो चेडो जालो, बाबा जेनिल्सन. आनी मागीर आनीक ती 2 वर्सांनी बाय जेनीस, जे म्हज्या भाशेन कांतार आतां म्हणून युट्यूबाचेर युट्यूबार घाल्लें, 2 कांतारां तेजी आसा. एकदम बरी गजाल. सगळीं आतां हांगासर आसात तुमी? हय, आम फॅमिली हिंगा आसा, माय पाय आनी भाव आनी एकुनी आनी तेजी 2 भुरगीं घरा आसा, गोंय आसा. चवथो रावंड खेळतात आनी तुका हांवें पयलें सांगलां तो रॅपीड फायर. आन्सर तुवें टाट टाट करून दिवंक जाय, फकत 3 सेकंड आसा तुज्या लागीं. Okay, are you ready? Okay. Your time starts now. तुजें नांव बदलूंक सोय जालो जाल्यार तूं कितें तुका नांव दुसरें घालतलो? जुआंव दे जुआरी. तुज्या आवडीचो दीस खंयचो? 26. तुका खंयचो भोंवडेचो जागो चड आवडटा? भोंवडेचो. तुवें तुजे बायलेक खंयचो म्हारग गिफ्ट दिला? ड्रेस. खंयच्या जेवणाची डीश तुका चड आवडटा? फिश. तुजो आवडीचो सोरो खंयचो? सिवास. तुजें शॉपिंग चडशें खंयच्या जाग्यार तूं करता? चडशें. तुज्या आवडीचें जनावर खंयचें? टायगर. तूं सोरोप जालो जाल्यार तूं पयलो कोणाक घांस मारतलो? पास. तुजें बँक कार्ड तूं कोणा लागीं पातयेता? बायले लागीं. तुज्या आवडीची गाडी खंयची? स्विफ्ट डिझायर. तुज्या आवडीचें कांतार खंयचें? जायतेच कांतार. पास. तुवें कोणाचेर पयलें थापड मारलेलें? फ्रेंडाचेर. तुज्या सुरी हातान दिल्यार तूं कितें करतलो? कामतलो. आमी जायत्यो गजाली केल्यो आनी जायती माहिती तुवें तुज्या फामिली वयर वा तुज्या वयर तुवें आमच्या ऑडियन्साक दिली. तूं आतां निमाणें काबार करचे आदीं ऑडियन्साक कितें मॅसेज दिवंक सोदताय? पयले सुवातेर हांव रॉयल क्रिएटर्स UK हांकां काळजाचे कोला एकतान चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांणी म्हाका हो सोयेक दिलो आपल्या स्टुडियोन आपोवन म्हजो इंटरव्यू घेवपाक. आनी तुकाय एंड्रू हांव देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. आनी ऑडियन्साक हांव संदेश दिवंक सोदता म्हणटा तो असो, आमी जायतीं कांतारां बरयतात, एक कांतार बरोवंक जायती तकली पडची पडटा, तें घडोवन हाडपाक, तें म्युजीक करपाक, ताजी शुटींग करपाक, तें युट्यूबार हाडपाक जायते मेहनत करची पडटा. तर म्हजें एक कालतें मागणें, जे कांतार आमी कोणूय, हांवूच न्हू, दुसरे आमच्या युट्यूबार घालता ते अपलोड करचे न्हय, पळोवचें युट्यूबार वो शेर मारचें, कित्याक तातूंत जायतो तोकोस आसता, जायती मेहनत आसता आनी ते बरे भाशेन आयकोन तुमी शेर मारचें, लायक करचें, कॉमेंट करचें आनी असो आमकां सदांच तियात्रीस भावांक तुमी आदार दिवचो. इतलें सांगून तुमकां हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. पळय जावं बाब, तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो, आमच्या सांगाता गजाली केली, ताका लागून तुका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय देव बरें करूं. आनी आतां रॉयल क्रिएटर्स हाच्या वांगडी तूं स्टुडियोन येवन तुवें तुजी मुलाखत घेतली देखून तुका एक मोगाची भेट दिवंक सोदताय. Okay, are you ready? Yes.